पणजे DB रोडार येरादारीची कोयडी ही दिसपट्टी समस्या जाल्या। रस्त्या कुशीक गाडयो पार्क केल्ल्यान व्हड आडमेळी निर्माण जातात। कॅसिनो भोवणेकारांच्यो गाडयो लेन आडायतात आणि येरादारी पुलिसांच्या उणावाक लागून परिस्थिती आनीक बिकट जाल्या असो लोकांचो दावो आसा। येरादारीचो बोवाळ उणो करपा खातीर ताकतिकेन कारवाय करपाची मागणी येरादारींनी केल्या। कितले फावटी सरकाराक लोकांनी जागे करपाचे, लोकांनी जाप मागल्या। नो स्टॉपिंग नो स्टँडिंग बोर्ड मारला तरी गाडी हांगासर रावलेलो आहा। लायनीन आख्खे हांगासर रावता आनी ट्रॅफिक जॅम करून सोडटा। नो स्टॉपिंग नो सायन बोर्ड आसा हांगासर, विजिबल सुद्दां आसा। हे आमी आतां फेरी पॉयंट आसा पणजे थंयसर आसा आमी आनी हांगासर हो मॅजेस्टीक प्रायडाचो कसिनो आसा थंयसर आसा आमी आनी हांगासर नो स्टॉपिंग नो सायनिंग बोर्ड लायल्लो आसा। तरी आसतना हांगासर हे टुरिस्ट रेंट अ कॅब आनी टॅक्सी हांगासर येवन रावतात। हो आतां रोड जस्ट स्टार्ट जाता कसिनो त्या बेल्टाक ह्या रोडाचेर आनी हांगासर हे आतां नो स्टॉपिंग नो स्टँडिंग सायन लायल्लो आहा। हे आसा मॅजेस्टीक कसिनोच्या ब्रायडूच। हांगासर फेरी लागता तेन्ना हांगासर कितले टर्निंग प्रॉब्लम्स जाता। केन्ना केन्ना गाडयो ह्या टर्नार मेरेन थंय लावन दवरतात तेनी 2 व्हिलर 4 व्हिलरी हांगासरल्यान भायर सरता फेरी बोटींतल्यान। तरी आसतना गाडयो हांगासर पार्क करता। हांगासर ना म्हूण पुलीस फोर्स आहा, हेंचे वॅली पार्किंग हांगासर हे घेतात आनी त्या म्हणसर हांगासर जे लोकल्स ह्या टायमार घरा वयता वॅली पार्किंग हांगासर घेता त्या म्हणसर गाडयो हांगासरूच उरता आनी बाकीचो ट्रॅफिक जो मुवमेंट आसा तो डिस्टर्ब जाता हांगासर। दुसरी आमी हांगासर नोट केला की हांगासर खंयच्याच कॅप्टन ऑफ फोर्ट्साच्या बिल्डिंगेच्या रोडाच्या फुडल्यान जे पार्किंग लोक करता थंयसर एकूय हांगासर नो पार्किंग नो स्टॉपिंग बोर्ड ना। फाटीं आमी पळयलेलो फेरी बोटीकर थंयसर नो पार्किंग नो स्टॉपिंगाचो बोर्ड आसलो तरी आसतना गाडयो थंयसर पार्क केला। पूण हांगा बोर्ड नासतना सुद्दां हांगासर लोक हांगासर पार्किंग येवन करता। आतां आमी पावले मातशे फुडें हांगासर कॅप्टन ऑफ फोर्ट्साची बिल्डींग जी न्यू बांदता थंयसर आमी पावलेले आसा आनी हांगासर आमी पळोवपाक शकता आतां ही बस येवन हांगासर ही क्रूज लायनीचेर वचपाक हांगासर बस ड्रॉपाक येयल्लेली आसा। थंयसर आतां ती बस रावलेली आहा, पार्किंग लायट्स मारून आसा तरी पूण ती मेन रोडाचेर हांगासर रावलेली आसा। ह्यो गाडयो हांगासर पार्क करून वयतात कसिनोन। आतां फुडें पळयात तुमी हे बीग डॅडी कडेन अशे तरेन आतां आमकां सारकें दिसना येता ती तीन लेन जाल्लेली आहा। एक स्ट्रेट पार्किंग भितून केल्लेली आहा, आतां एक नॉर्मल लेफ्ट हँड सायड आनी रायट हँड सायड आतां एक लेन ओपन जाल्या। हो रोड आसा हो 2 लेन 4 व्हिलर वचपाची लेन आसा पूण तरी आसतना हांगासर ही आतां फुडें पावन हांगासर 1 लेन जाता। फूल रोड हो आतां खाली आहा, हो सगळो ट्रॅफिक येता हांगाल्यान आनी स्ट्रेट हांगासर ह्यो टॅक्स्यो डायरेक्ट वचोन टॅक्सी आनी भायल्यो गाडयो आनी रेंट अ कॅब टॅक्स्यो डायरेक्ट वचोन एक लेन करता आनी दुसरी लेन ट्रॅफिकाक सोडटा। आतां मातशे फुडें जे कसिनो डेल्टीन जॅक आसा जी जेटी आसा पळय थंयसर तो न्यू कसिनो हाडून दवरला त्याच रोडाचेर आसा आमी आनी हांगासर मातशे फुडें येवन आतां परत सेम सिट्युएशन तुमकां दाखयता। 2 लेनाची रोड आतां 1 लेन जाल्लेलो कित्याक गाडयो सगळ्यो कसिन्यान वचपाक हांगासर उबे रावलेले आसा आनी हे स्पेशली हे टाउन्स जे आसा ते येवन हांगासर गाडयोंक थांबयतात आनीक ट्रॅफिक करता। हांगासर नो पार्किंग नो स्टॉपिंग बोर्ड मारलेलो आसा तरी पूण गाडयो त्या ड्रायव्ह लेनीन हांगासर पार्किंग करून हांगासर रावता। 2 लेन आसलो रोड आतां 1 लेन जालो। हांगासर लेफ्टान सगळ्यो गाडयो पार्क केल्या आनी डायरेक्ट एंट्री हांगासर तांकां बीग डॅडी कसिनोन जाय। तांकां ही सगळ्यो टॅक्सी आनी भायल्यो गाडयो आनी रेंट अ कॅब हांगासर आसा। रस्त्या कुशीक पार्क केल्ल्या गाडयांक लागून बरोच वेळ लोकांक ट्रॅफिकांत आडकून रावचें पडटा। बेकायदेशीररित्या केल्ल्या पार्किंगाचेर ताकतिकेन कारवाय करची आनी येरादारी वेवस्थापन सुदारचें अशी मागणी थळाव्या येरादारी करप्यांनी अधिकाऱ्यांक केल्या। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।